गोयकाराम शंकर नायक. हांव लोकसभेक कॉन्टेस्ट करता नॉर्थ गोवा. आमी आयज मुखार आयल्या लोकां मदीं वचपाक आनी आमी बऱ्यापैकी लोकां मुखार येयलेले आसात. पण चडशा जाग्यांचेर जे जाग्यार पावंक ना गांवांनी भितून त्या जाग्यार पूर्ण प्रयत्न चालू आसा वचपाचो. आमच्या लोकांक फ्रेंड सर्कल असो, रिलेटिव्ह असो अथवा अन्य आमचे जे साथीदार आसात जे कर्जमुक्त अभियानांत जॉईन जाल्लेले त्यांच्या मार्फत प्रचार मुखार व्हरपाचो पूर्ण प्रयत्न चालू आसा आनी प्रयत्नांक यशूय मेळत आसा. आमकां ज्या जाग्यार वयता आमी त्या जाग्यार आमचे गोंयकार म्हणटात की नवो कॅन्डिडेट आमकां जावो म्हणून. आनी आमी त्या प्रचाराक मुखार सरता आसतना लोकांचो आशिर्वादूय बरो मेळटा आमकां. जायत्या जाग्यांचेर आमी कश्ट केले आमच्या गोंयकारांक की कसली दुखणी तयार जाल्या ती. जाल्यार आमचे गोंयकार म्हणटात की म्हारगायेन आमकां खूब त्रस्त करून उडयल्लें आसा. जी म्हारगाय आमच्या पगार पाण्या वांगडा कशीच कंट्रोल जायना, तेजेर खंय तरी आमकां तुमी तोडगो काडून दियात. आमी पूर्ण आमची जबाबदारीन आमच्या गोंयकारांक सांगला, धंदो असो अथवा जॉब असो खंयच्याय लेवलाचेर आमच्या गोंयकारांक जो त्रास जाता म्हणून दिश्टी पडटा, आमच्या गोंयकारा खातीर हांव सदैव म्हजें काम घेवन बऱ्या रितीन आमच्या गोंयकारांक वयर काडपाचो पूर्ण प्रयत्न म्हज्या हातीन हांव करून घेतलो. शेतवड जी शेतां जी आसात ती पूर्ण पडींग आसात आनी त्या पडींग शेतांनी उत्पन्न करतलो जाल्यार उत्पन्न ना, कारण जमनी पिड्यार जाल्लेले आसा आनी त्या जमनीन पीक घातलो जाल्यार खूब खर्च आसा. तेय बीन जमनीचेर आमी पूर्ण तयारी दवरून ती शेती कशी पिकोवपाची हेजेरूय आमी काम करून दितले म्हणून आमच्या गोंयकारांक सांगला. जायत्या जाग्याचेर टॅक्सी वेवसाय चलता गोंयकारांचो आमच्या, आनी टॅक्सी वेवसाय फक्त 3 म्हयने चलता सारको आनी उरलेल्या पावसान मागीर खंय तरी ट्युरिस्ट स्लो जातात आनी पावसानूय धंदो पिड्यार जाता. मागीर तेज्या खातीर आमी सोल्युशन काडटले आनी टॅक्सीवाल्या भावांक आमच्या, कित्याक म्हाजे कडेन टॅक्सी बिजनस आसा आनी हांवूय त्या टॅक्सी फिल्डांतल्यानूच वयर आयिल्लो आसा. मागीर तेज्या खातीर हांवें ते थंयसरूय बीन रिलॅक्सेशन दिवपाचें पूर्ण प्रयत्न करून दितलो हेंय बीन आमच्या टॅक्सीवाल्या भावांक सांगलां. खुबश्या जाग्यांचेर नग सांगता करता सरकारान जी वाड केल्या ती खंय तरी कंट्रोलान हाडपाचें पूर्ण यश हाडून आमच्या टॅक्सीवाल्यांक भावांक दितलो. तशेंच ज्या जाग्यार एम्प्लॉयमेंट कमी पडलें, ज्या जाग्यार एम्प्लॉयमेंट नोटबंदी, GST आनी कोवीड ह्या प्रकरणान एम्प्लॉयमेंट गेले कोणाचे ते नव्यान तांकां खंय तरी परत तयारी करून दिवन तांकां तेंय बीन करून दितलो हाजें हांवें आश्वासन दिलां. स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, ज्या स्मॉल स्केल इंडस्ट्रींचो आयज बिजनस पूर्णपणे ठप्प जावन बसला. GSTच्या मार्गान वेवसाय सगळो पिड्यार जालो. त्या GSTच्या प्रकरणा वयल्यान कशा पद्दतीन कंट्रोल हाडटले आनी वेवसाय परत एकदां आमच्या गोंयकाराक उबो करून दवरतले तेंय बीन हांवें गोंयकारांक आमच्या बऱ्या हितून सांगिल्लें आसा की आमी तो वेवसाय पूर्णपणे तुमकां साल्वार करून दितलो. वेवसाय जो आसा तो वेवसाय सदींच पळोवंक अशें जाल्यार की भुरगे ट्रेन नासतात. कांयशा वेवसायांनी नवो वेवसाय कसलो जर उबारपाक गेलो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीचो जाल्यार ते वेवसायान खंय तरी कमी पडटात. तेंच्या खातीर जो ऑटोमोबाईल सेक्टर्स आसा त्या जाग्यार तांकां स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीचें मोठ्या प्रमाणात काम करून ट्रेनिंग दिवन त्या भुरग्यांक, ते शिकलेले कितले आसो, कमी शिकलेले आसो अथवा चड शिकलेले आसो, जेंकां इच्छा आसा त्या म्हाज्या स्कील म्हाज्या हातीन आसा त्या स्किलाचेर तांकां बऱ्यापैकी प्राधान्य दितलो की तांकां स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीन काम करपाक, मोठ्या प्रमाणात स्वताचो बिजनस करपाक आनी तांकां जोडून दिवपा सारकेली वाट मोकळी करून दितलो. म्हाका जाय
आमचे गोंयकार भाव सगळे मुखार आयिल्ले। हांवूय बीन त्याच हितूनसून आयला, वेवसाय करून बारीक हितूनसून हांव बीन मुखार आयला। मग तशेंच म्हाज्या सारकेले सगळे भाव म्हाजे वयर सरचे आनी मोठ्या प्रमाणात खंय तरी सगळ्या जाग्यांचेर काम धंदो चलोवन बरे सुशेगाद आसचे ही म्हाजी इच्छा आसा। म्हाजो सिंबल आसा किटली। ह्या किटलीक भरभरून मतां दियात आनी भरघोस मतां दियात। एक नवो कॅन्डिडेट ह्या पार्लमेंटान दिल्ली व्हरून बसयात। तुमचे खरोखरच सगळ्यांचे कल्याण करपाचें काम हांव मुखार घेवन देव बरें करूं।